दानियल दावो आविसूर व्हडलें दर्शन शिक्षेचो काळ सोणी सुताचें लुगोट नेसलोल्या मनशाचें दर्शन पेर्शियेचो राजा सिरूस हाचे राजवडकेच्या 3ऱ्या वर्सा दानियलाक ताका दुसरें नांव बेल्तेशजार आसलें। एक उतर परगट जालें। हें उतर खरें तें एका व्हडा झुजा विशीं दानियलाक ह्या उतराचो अर्थ मेळ्ळो। ह्या परगटलेल्या उतराची एका दर्शनांत ताका समजणी मेळ्ळी। त्या दिसांनी हांव दानियल 3 आख्खी सातोळी प्राचीत करीत आसलो। ही 3 सातोळी सोंपोपर्यंत हांवें कसलेंच रुचीक जेवण घेवंक ना म्हूण मासाक वो सोऱ्याक जीब लायली ना, न्हय म्हूण म्हाका तेलान माकलो ना। पयल्या म्हयन्याचे 24वे तारखेर तिग्रीस हे व्हडले न्हंयचे देगेर हांव उबो आसलो तेन्ना म्हजे सभोवतीं पळोवंक हांवें म्हजे दोळे उबारले आनी हांवें पळयलें तें हें सोणी सुताच्या लुगटान नेसलोलो एक मनीस आसलो। ताच्या पेंगटाक निबेल भांगाराचो एक पट्टो आसलो। ताची कूड भेरील रत्ना भाशेन, ताचें तोंड झगलावण्या परी, ताचे दोळे जळत्या दिवट्या सारके, ताच्या बावळ्यांक आनी तोंडाक चकचकीत पितूळची कोलोय काडलेली आसली। ताच्या ताळ्याचो आवाज उरपंजीची बोब कशी। हांवें दानियेलान एकल्यानूच हें दर्शन पळयलें। म्हज्या सांगाता आसलेल्या मनशांनी हें दर्शन पळोवंक ना, पूण ते इतले कांपूंक लागले की ते पडून लिपूंक गेले। अशें हांव एकलोच उरलो। ह्या श्रेश्ठ दर्शनाचेर दोळे घालून सगळी म्हजी शक्ती उडून गेली। म्हजें तोंड बदलोन कुरूप जालें, म्हजें बळ सगळें विरगलें। देवदूताचें दिसणें। हांवें उलयतल्या एका ताळ्याचो आवाज आयकलो आनी त्या ताळ्याच्या आवाजान घुंवळ येवन हांव पडलो। म्हजें तोंड जमनीक तेंकलें। कोणें म्हाका हात लायलो आनी म्हज्यो दिमयो आनी म्हजे हात कडकडूंक लागले। ताणें म्हाका म्हणलें, दानियल, तूं देवाचे चड अपुरबायेचो मनीस। हांव तुका सांगूंक वेतां तीं उतरां चीत दिवन आयक। उबो राव, म्हाका आतां तुजेशीं धाडला। जेन्ना ताणें हीं उतरां म्हाका म्हणलीं तेन्ना हांव कांपत कांपत उबो रावलो। ताणें म्हाका म्हणलें, दानियल, भिवू नाका। दर्शनाचो अर्थ समजूंक उपास तापास करून तुकाच सर्वेस्परा मुखार खालतो करूंक तुवें निच्यो घेतलोय। त्या दिसा तावन सर्वेस्परान तुज्या प्रार्थनांची उतरां आयकलीं। तुज्या मागण्यांक लागून हांव हांगासर आयलां। पेर्शियेच्या राजाच्या राजकुंवरान 21 दीस पर्यंत म्हजेर विरोध केलो, पूण मिकाएल मुखेल कुंवरांतलो एकलो म्हज्या आदाराक आयलो। पेर्शियेच्या राजाक फुडो करूंक हांवें ताका थंय दवरला आनी निमाण्या दिसांनी तुजे परजेक कितें घडटलें तें हांव तुका सांगूंक आयलां, कारण त्या दिसां विशीं एक नवें दर्शन आसा। ताणें म्हाका हीं उतरां म्हणलीं। तेन्ना एक उतर पुर्यान म्हणून आसतना हांव जमनीचेर साश्टांगी पडलो। तेन्ना मनशा सारको दिसतल्या कोण एकल्यान म्हज्या वोंटांक हात लायलो। तेन्ना तोंड उगडून म्हज्यान उलोवंक जालें आनी म्हज्या फुड्यांत उबो आसलेल्या मनशाक हांवें म्हळें, म्हज्या सोमया हें दर्शन पळोवन हांव एकदम खोंतीभरीत जालां। म्हजें बळ
घळघळना. म्हज्या सोमिया लागीं उलोवंक तुज्या सेवकाक कोण भाशेन ताकत? म्हाका आतां आनीक बोड उरूंक ना आनी स्वास पुर्यान म्हज्यान घेवंक जायना. आनीक एक पावट मनशा सारक्या कोण एकल्यान म्हाका हात लायलो. ताणें म्हाका घोठाय दिली. ताणें म्हणलें, भियो नाका, तूं देवाचे चड अपुरबायेचो मनीस. शांती तुजे सोवें आसूं, काळजीदार जा, गोट राव. आनी तो म्हजे लागीं उलयता आसतना नव्यान म्हाका बोड आयलें आनी हांवें म्हणलें, म्हज्या सोमिया उलय आतां, तुवें म्हाका घोटाय दिल्याय. बाकिता आदलीं उतरां. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुजेशी कित्याक आयलां तें तूं जाणय. स्वताच्या पुस्तकार बरयल्लें आसा तें तुका सांगूंक. पेर्शियेच्या राजकुंवराचेर आड झुजूंक म्हाका वचूंक जाय. ताचेर हांवें जैत व्हरतोच ग्रेसियेचो राजकुंवर येतलो. ह्या सगल्यांत म्हाका आधार दिवंक कोणूच ना बगोर मिकाएल तुजो राजकुंवर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी